प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शुभवर्तमान जावन आसा जुवाचो 26 वोड 22-29 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6:22-29. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. दुसऱ्या दिसा थंय एकूच वडें आसले आनी जेजू आपल्या शिसा सांगाती त्या वड्यार सोडूंक नासलो, पूण फकत ताचे शिस्त गेल्ले. हे सगळे पोलतोडी रावलेल्या लोकांक पळयले. सोमियान देवाक दिनवासल्या उपरांत तांणी उंडे केल्ले त्या जाग्या लागी आनी ओडी तिबेरियासा थावन पावलेली. जेजू थंय नासलो, पूण लोकांक देखले आनी ताचे शिसूय थंय नात म्हूण पळोवन तो लोक वड्यांनी चोडून जेजूचे सोदी कपारनामा आयलो. जेजू जिविताचो उंडो. तो ताका तोंडीर मेळ्ळो तेन्ना ताणी ताका म्हळें, गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, खरेंच हांव तुमकां सोद तें सांगता, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय, पूण उंडे खावन धादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्या. खावन सोरता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेवं नाका, पूण सासणीक जिविताक तोखता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेया. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण खुद देवा बापान ताचेर आपलो शिक्को मारलो. तेन्ना ताणी ताका म्हळें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हळें, जाका देवान धाडला ताचेर भावार्थ दवरात, हेच तें देवाक जाय तें काम. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शुभवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन हो लोक जो पयल्या दिसा जेजून तांकां 5 उण्यांनी आनी 2 मासलें तांकां जेवण दिलें, तो आतां जेजूक सोदता. भाव भयणीनो, कितें घडलेलें त्या पयल्या दिसा? जेजून एक व्हडली मिलाग केल्ली, तिचो 1000 लोक आसलो. आनी जेन्ना लोकांक भूक लागली, जेजून 5 उणे 2 मासले घेवन एक मिलाग करून सगळ्यांक जेवण दिल्लें आनी लोकांक घरा धाडलेले, आपल्या शिसांक पिलेतोरी धाडलेले. आनी तो आतां दोंगरार गेल्लो मागणें करपाक. आनी भाव भयणीनो, कितें घडटा जेन्ना जेजूचे शीस पड्यार आसतात? तें वारें तांचेर आड आसता, ते पावनान जेजू उदकाचे चलोन शिसा कडेन पावता. आनी जेन्ना तो तांकां सांगता भिये नाकात, आतां जेजू शिसा बरोबर पेलेतोडी पावता. आनी भाव भयणीनो, लोकांनी जेजूक पेलेतोडी वेता तो पळोवंक नासलो. ते सजमले जेजू हे दोंगरार गेल्लो, शीस नासले, म्हणटच जेजूक पळोवंक ना म्हणून ते आतां पेली तोडी वेता. आतां जेजूक विचारतात, म्हणटात तूं हांगा कसो पावलोय, केन्ना पावलोय? आनी बाबडो लोक नको की जेजू उदकाचे चोरोंक गेल्लो म्हणून, कित्याक ती व्हडीं जीं आसलीं तीं सगळीं व्हडीं आसलीं. आनी बाबडिनो जेजू आयज जीं उतरां त्या लोकांक सांगता तींच उतरां तुका आनी म्हाका सांगता. तो म्हणटा देवाक जाय तसलीं कामां कर. जेजू म्हणटा जाका देवान धाडला ताचेर भावार दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. जाका देवान धाडला ताचेर भावार दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. भाव भयणीनो, जेजू त्या लोकांक कितें सांगूंक सोदता? तो लोक येयल्लो दुसऱ्या दिसा आनी तो म्हणटा तूं केन्ना हांगा पावलय? आनी जेजू जाणो आसलो की हो लोक ताचे कडेन येयल्लो ताका आयकोंक न्हय, कित्याक तेच्या पयल्या दिसा तांकां फुकट जेवण मेळ्ळें. जेजून तांकां 5 उण्यांनी 2 मासल्यांनी जेवण दिलें. आतां लोक जेन्ना जेजू जेजू कडेन येता, लोक सगळे येता आनी जेजूक म्हणटा आमी तुका सोदता. आनी जेजू जाणो की हो लोक जो ताका सोदूंक येयला, ताका ताचें उतर आयकपाक, ताचे बरोबर संबंद घट करपाक, एक आत्मीक जिवीत, एक सासणीक जिवीत जियोपाक, हें येवपाक तो लोक येवंक ना. आनी पूण फकत येयला फुकट जेवण खावपाक.
आयज भावभयणीनो आमी हो एक प्रश्न आमकांच विचारुया. आमी कित्याक जेजू कडेन येता, आमी कित्याक इगर्जेक वेता, आमी कित्याक काय आमी सगळें आमचें मागणें देवस्पण करता. आमी फकत आमकां कितें मेळटलें म्हणून आमी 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 मिसाक वेता, आमी इगर्जेक वेता, आमी सगळें मागणें करता. कित्याक काय आमकां कितें गरज आसा म्हणून हो आमी खरें पडी आमचो संबंद जेजूशी घट करपाक. आनी भाव भयणीनो आमच्या मनान आमच्या काळजांत आमकां आसा जाल्यार जेजू ओळखूंक ताका खरेपणी आमचो सुमेद्यो करूंक आपल्या उतरान कितें सांगता तें आमी तें सजमणी घेवन तें करूंक तें उतर फाडूंक ही आमची गरज आसा जाल्यार जेजूक जेजू खरेपणी आमकां आमचो संबंद ताचे बरोबर घट करता. आनी ह्यो सगळ्यो ज्यो वस्तू आमकां ज्यो आमकां गरजेच्यो आसा त्यो आमकां मेळटात. कित्याक बाब भयण देवाचें उतर आमकां सांगता मातवाचो 26:33 जेजू फुडें म्हणटलो तो सांगता जो कोण तो म्हणटा जो कोण आपल्या राजान खरेपणी आपल्या राजाचें काम सोदता कित्याक जो स्वर्गार्थान देंवता आनी संवसारांत जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. भाव भयणीनो आमी आमी कितले पाटी आमी आमचेंच फकत चिंता आमी फकत आमी आमचेंच आमी आमकां कितें फायदो जातलो तें आमी चिंता. पूण जेजू स्वर्गार्थान देंवला तो जावन आसो देवाचो उंडो. आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दवरता ताणें आपल्या उतरान कितें सांगलां तें आमी करता तो जावन आसा स्वर्गार्थान देंवलेलो उंडो. ताच्या उतरा प्रमाणे आमी तें आमी आमचें जिवीत सारता. भाव भयणांत आतां कितें घडटा आतां तें उतर आमच्या जिवितान म्हणून जेजू आमच्या जिवितान आसा म्हणून आतां आमकां सगळें देवाचें बरेंपण आमकां मेळटा. आमचो समून जेजूशी घट जाता आमी एक सासणीक जिवीत जिवंक पावता आनी खरेपणी एक भावार्थीचें जिवीत जिवन आमी दुसऱ्यांक बरी खबर दिवपाक पावता. तर आयज खेरीत भाशेन भाव भयणीनो आमी हो प्रश्न आमकांच विचारुया खरेपणी आमी जेजूक ओकळटा काय ओळखता काय खरेपणी ताच्या उतरान आमी रिगून रावल्यां काय खरेपणी आमी ताचें उतर शिकता काय तें उतर आयकून पाळून आमी खरेपणी देवाची भुरगीं जाल्यां काय हो प्रश्न आमी विचारीत जाल्यार आमकांच आमचो हो जबाब आमी दिवया. आनी आयस्तान आमी देवाच्या उतरान रिगून रावंक ना जाल्यार आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया खरेपणी एक भावार्थीचें जिवीत जियोया खरेपणी देवाची भुरगीं म्हणून देवाचें उतर पाळुया आनी एक दीस सासणेचें सुख भोगूंक आमी आयस्तान तयारी करूया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंडारा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.